गोवा 365च्या कोकणी खबराचित्रात येवकार। हांव श्वेता गांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। नव्या सरकाराच्या पहिल्या अधिवेशनात कांय आमदारांनी आपापल्या वाठारांतल्यो समस्या मांडल्यो। उदकाचो उणाव, वेस्टर्न बायपास, सणसडो, बांद, रस्त्या कुशीच्यो राखणे वण्टी, हुंवार येवपी वाठारांतले डिसिल्टिंग अशी अर्दकुटी सोडिल्ली कामां सभापती मुखार मांडली। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ही कामां जाग्यार घालपाचें तशेंच वेस्टर्न बायपास उड्डाण पुलावरवीं बांदपाचें आश्वासन सभाघरांत दिलें। फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान वेस्टर्न बायपासाच्या कामांतल्यो कांय गजाली सांगल्यो। वेंचणुके आदीं आडोवन उरिल्लें कांय काम जाग्यार घालपाची मागणी मुख्यमंत्र्या कडेन केली। म्हज्या मतदारसंघात एक ऑनगोईंग काम चालू आहा वेस्टर्न बायपासाची। मुख्यमंत्र्याक खबर आहा, ताणें म्हाका एकदां अश्युरन्स दिल्लें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस की जी लो लायिंग एरिया आमचे मतदारसंघान येता ती ऑन स्टिल्ट्स म्हळ्यार ती म्हळ्यार बांदप ब्रिज कशें ऑन स्टिल्ट्स ते करतले म्हणून, आनी ती चेनेज आमच्याच मतदारसंघान येता। हें अश्युरन्स मेळटकर ताजे मागीर असो इशू जालो की तें जायना म्हणून जालें। जेन्ना भरूंक लागले जमीन लो लायिंग एरिया तेन्ना लोकांनी थंय आडायलें। आज गव्हर्मेंटा कडच्यान आमकां अशें कळटा की तें बिम्स घालपाक स्टिल्साचेरूच करपाक ते आतां प्रेझेंटली रोड म्हणून तो भरतात। स्पीकर सर, ताजे मदीं बाब नितीन गडकरी जेन्ना गोंया आयले तेन्ना अशें फायलीचेर कळटा की हें पर्टिक्युलर सेक्शन ऑन स्टिल्स करचें आनी करपाक ताजी मान्यताय सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आसतली अशें ताणें आमचे PWD डिपार्टमेंटाक कळयलें। आतां म्हजे मतदारसंघाच्या लोकांक एक भंय आहा की हें जावपाक जाय आनी आमकां एक अश्युरन्स जाय। हांव सरकाराचे इंटेन्शनातून डावट कांय करना, पूण हें जें आतां प्रेझेंटली ऑनगोईंग फिलींग चालू आहा हें जर फिलींग उरलें आनी ताजेरूच तसो रस्तो जालो जाल्यार सायडींतलो मुंगूल म्हणटा तो गांव म्हज्या मतदारसंघान जो आहा हो बुडटलो। आतां हे खेपे फ्लडींग मातशें जातलें हेंय आमकां खबर आहा, पूण सरकारान बेगीन काम करचें आनी वर्क ऑन स्टिल्स तें स्टार्ट करचें। इलेक्शनाचे पयलीं एक कॅपिटल वर्क्स टोटली अमाउंटींग टू 20.75 crores मुख्यमंत्र्यान एप्रुवल दिल्लें, वर्क ऑर्डरी दिल्ल्यो आनी ह्यो वर्क ऑर्डरी दिल्ल्यो डिसेंबर 2021। स्पीकर सर, अशें जालां की डिसेंबरान म्हळ्यार इलेक्शनाचे मातशे पयलीं सडनली कामां बंद कर म्हणून आयलीं वर्बल इन्स्ट्रक्शनाचेर। आतां इलेक्शन जालें, रिजल्ट जालो, सरकार घडयलो आनी तुमचो स्लोगन सबका साथ सबका विकास म्हणून आहा। हो सबका साथ सबका विकास जर आसा जाल्यार सरकारान हें काम स्टार्ट करपाक आदेश दिवचे। बाणावलेचो आमदार वेंझीन लेगीत कांय म्हत्वाचे प्रस्न सभापती मुखार दवरले। देखीक बाणावले पुलीस स्टेशनच ना। वेस्टर्न बायपासाच्या संदर्भातय शेतकारांच्यो कांय अडचणी ताणें मांडल्यो। आयकात। म्हाका जाण जावपा जाय की हे डिमांड जे तुमी घालतात ते ओन्ली फॉर द रुलींग पार्टी कॉन्स्टिट्युएन्सीज ऑर ऑल्सो फॉर आमकांय गोंयभर लोकांक। आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर, देर इज अ डिमांड फॉर पुलीस स्टेशन। त्या पुलीस स्टेशनाक ग्रांट आजून कुसाण मेळो ना, सो इट इज नॉट देयर नाव ऑल्सो। सो आय थिंक वी हॅव टू बी जस्टीस टू ऑल द कॉन्स्टिट्युएन्सीज। आज जे पुलीस जे आमकां सगल्यांक राखतात तेमकां जरी तरी बरे भाशेन रावपाक एक पुलीस स्टेशन ना जाल्यार म्हाका दिसता वॉट इज द पॉयंट इन हॅविंग दीस एडिशनल डिमांड दॅट यू आर आस्किंग अस। हांगा जे स्टिल्सांचे एक प्रोजेक्ट आसा साऊथ वेस्टर्न बायपास मुंगूल ते एरियाक आय थिंक 1 kilometer ऑलरेडी सँक्शन जाल्लो आसा, पूण सँक्शन जाल्लो तेजेर ऑलरेडी लँड थिंग चालू आसा आनी बाणाले आमी स्टिल्साचेर हो डिमांड केल्लो आसा। आमचो डिमांड आहा की हो स्टिल्टार येवचो म्हणून। जरी तरी हो स्टिल्टार येना जाल्यार म्हाका ते फ्लडींग जावपाचो भंय आसा। दुसरो स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट, स्टँडींग क्रॉप्स आसा। स्टँडींग क्रॉप्स आर देर इन दॅट एरिया। म्हणचे फार्मरान रोयलोलें शेत आसा ते शेता पिके वयल्यान आतां फिलींग चलता and we are unable to do anything. I think we have to put some provisions from the government side in this third batch, Speaker sir. जाल्यार सुदीन ढवळीकरान रेव्हेन्यू आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचराचेर उलोवप केले। सात आंद्रेच्या विरेश बोरकारान बांदाचो विशय समजावन सांगलो। लोटलेचो आमदार आलेक्स सिक्वेरान उदकाच्या उणावाचो विशय काडलो। जाल्यार सांताक्रूजचो आमदार रुदाल फेर्नांडीसान रस्त्या कुशीच्या राखणे वण्टीचो प्रस्न हायलायट केलो।
सप्लिमेंटरी डिमांड हे प्रत्येक विधानसभेत आसता आनी आसपाकूच जाय, त्या बद्दल दुबाव ना. एक गोष्ट हांव सातत्यान लक्षांत हाडटां, जे डिपार्टमेंट हेड आसता किंवा IAS ऑफिसर्स आसता, एक गोष्ट फायनान्स डिपार्टमेंटान ठरयल्ली आसा, रेवेन्यू आनी कॅपिटल हातूंत. रेवेन्यू हातूंत कमीत कमी खर्च करचो आनी कॅपिटल हातूंत मॅक्झिमम खर्च करचो. आजून बसून हें जायना आनी हातूंत डिपार्टमेंट हेड आनी फायनान्स डिपार्टमेंट आनी IAS ऑफिसर्स कमी पडटा काय कितें, हो म्हजो प्रश्न आसा. कारण सातत्यान प्रत्येक फावटी फायनान्स मिनिस्टर, फायनान्स डिपार्टमेंट प्रत्येक डिपार्टमेंटा सांगता की रेवेन्यू कमी करा एक्सपेंडिचर, कॅपिटल एक्सपेंडिचर चड करा. आजून बसून तें जायना. तें सातत्यान लक्ष घालचें अशी म्हजी मागणी. स्पीकर सर, आमची कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां सद्याक बांद बीन मोडलेले आसा, खुबशे बांद मोडलेले आसा आनी ह्या कारणाक लागून शेतकारांक शेत रोवंक मेळना. मॅक्सिमम तुमी पळयला हाजन शेती आमची आसा, जो स्ट्रेस आसा आक्षीच्यान धर खोर्लीम पर्यंत, हो स्ट्रेचान आख्खी शेतां आमची बुडलेली आसा. आनी खरें म्हटल्यार ते बांद रिपेर जावपाक जाय, इतलीं वर्सां जालीं ते रिपेर जायना. खुबशे बांद बांदले तरी पूण ते बांद मोडून परत गेले. सो क्वॉलिटी ऑफ बांद सारकें ना. सो मागता की हे बांद जाता इतले बेगान बांदचे. दुसरी म्हाजी मागणी आसा ती म्हणजे आमकां सारको स्टाफ ना. लायक आतां पुलीस डिपार्टमेंट, आतां आगासायम पुलीस स्टेशन येता, आगासायम पुलीस स्टेशनान ओन्ली अरावंड 24 स्टाफ आसा. ती कॅपेसिटी अरावंड 70 स्टाफाची आसा, मात थंय 24 स्टाफ आसा. त्या कारणाक लागून खुबशीं कामां डिले जाता, लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाता. जावं आतां आमचे सानंद्र मतदारसंघान श्यामप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम येता, तितून खुबशे इव्हेंट्स जाता. सो आमकां थंय सेक्युरिटी प्रोवायड करची पडटा. तशेंच आमचे GMC येता, GMCनी सेक्युरिटी प्रोवायड करची पडटा. Speaker sir, I would like to bring it to the attention of the Honorable Chief Minister. The village of Lotoli for the last 4 days is facing acute shortage of water. There is no water in many a pocket in the village flowing. I humbly request you to use your good offices and ensure that water supply is made available to the people immediately. Thank you. हेर आमदारांनी आपापल्या वाठारांतले प्रस्न मांडले. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सभाघरात तांकां हे प्रस्न सुटावे करपाचे उतर दिले. Speaker sir, this supplementary demand with the total rupees of 67.59 crores इतक्याच खातीर आशिल्ली एक्चुअली. म्हणजे ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द अपोजिशन लीडर एंड ऑल MLAs. हांव फक्त कळपा खातीरूच, म्हणजे आय नो दे आर द सिनियर MLAs आर देर, म्हणजे विच इज द सप्लिमेंटरी डिमांड्स जो आमी आशिल्लो तो फक्त 67.59 crores आशिल्लो, हाज्या पलीकडे नाशिल्लो. विच इज फॉर द GAD इट इज रुपीज 30 crores, फॉर द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इट इज 4.10 crores, पंचायत इट इज 25.50 crores, and for agriculture it is a 7.49 crores. Anyhow, तरी सुद्दां हे सगळे करता आसतना म्हणजे वेगवेगळे विशय वेगवेगळ्यांनी सप्लिमेंटरी डिमांडान मांडले. अपोजिशन लीडर बाब दिगंबर कामत हांच्यांनी म्हटल्या त्या प्रमाणे आज 2 दिसाचें सेशन उलोवपाकूय मेळचें ना. म्हटल्या उपरांत बऱ्याच जाणांनी नवीन MLAंनी आपली खंतय व्यक्त केली. सुरवात बाब गोवा फॉरवर्डचे विजय सरदेसाय हाणें जो म्हत्वाचो मुद्दो जो रेज केलो तो इट इज मुद्दा म्हणजे तो त्याच विशयाचेर इट इज वेस्टर्न बायपास. ताजेर मुद्दाम म्हणजे वेगवेगळे फावटी तो पेपरांनी आयकोंक येता. द बॅलन्स वर्क ऑफ द मरगांव वेस्टर्न बायपास 2.75 kilometers ऑफ द लेंथ awarded to the agency Mrs. Venkatrao Infra Project Private Limited, which is the amount rupees 148.41 crores, is presently in progress with a stipulated date. It is a commencement from the 26/4/2021 and stipulated date of the completion is the 19/10/2022. On earlier occasion, it is an 11.9 kilometers is the total project length and 8.87 kilometers has already completed under the supervision of Honorable High Court. The balance work remaining of the 2.75 kilometers and there is a suo motu petition before the High Court and since 2015 and for expediting the work in order to decongest the Margao city. Based on the petition filed by Royala Fernandez, claiming the environmentalist violation, the NGT constitutes the 10-member expert committee in June 2021 and give the direction to submit the ATR. The 10-member committee submitted the report in October 2021 recommending the 980 meters on a stilt and balance on an embankment. The NGT has now referred the matter to the Honorable High Court since there is a similar matter before the High Court.
The modified scope now includes 1.2 kilometers elevated structure, and which is also includes the approach and remaining 1.55 kilometers on embankment. Based on the data provided by WRD, required cross drainage have been proposed so that there is no water flooding. Acquired land, it is available is 60 meters, and throughout the constructed road formation will be within 45 meters. The box culvert is also cross drainage have been proposed in a size of 12 meters into 3 meters, which is required location. The discharge area of which is more than what it is suggested by WRD. In all 7 box culvert are proposed in an area where filling is involved. As of now, the work is progress is strictly as per the recommendation of the 10-member committee of NGT. And the Honorable High Court has recently passed the order to clear all the obstruction with the police protection and ensure that the progress of the balance work is expedited. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकारा बरोबर इर्शाद शेख, संदीप कामुलकार आणि श्यामचारी. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बजेटाच्या भाषणात जाहीर केली 111 कामां आता मेरेन चालीक लागल्यात. एकूण 53 खात्यांनी 252 कामांक बजेटात मान्यताय मेळ्ळ्या. तातूंतली कांय कामां फुडाराक पुराय जावपाची आसात. मुख्यमंत्री आणि आदलो वित्तमंत्री प्रमोद सावंतान 2021 ते 2022 अर्थसंकल्पाच्या एक्शन टेकन रिपोर्ट विधानसभेत मांडलो. 252 कामां जाहीर जाल्लीं, तातूंतलीं 111 कामां 2021 ते 22 ह्या वर्सा चालीक लागल्यात, जाल्यार 42 कामां 2022 ते 23 वर्सा चालीक लागलीं. थोडी कामां पुराय जातलीं आनी 98 कामां मार्च 2023 उपरांत चालीक लागतलीं. फक्त एकूच काम चालीक लागपाचें आसा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. कोविड-19चो चड संसर्ग करपी BA.2 ओमिक्रॉन हो प्रकार सद्याक जागतीक पावंड्याचेर बळिश्ट जायत चल्ला, जो आशिया आनी युरोपी देशांनी नव्यान वाडपाक लागला. जाल्यार भारतांत 98.75% दुयेंती बरे जाल्यात. भारतांत फाटल्या 24 वरांत 1233 नव्या कोविड दुयेंतींची नोंद जाल्या, जे कालचे परस कमी आसात. कोरोनाक लागून 31 जाणांक मरण येयलां. भारतांत 98.75% दुयेंती बरे जाल्यात, जाल्यार दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 0.22% आनी सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 0.25% जाला. फाटल्या 24 वरांत 1233 नवे दुयेंती, 24 वरांत 31 मरणांची नोंद. भारतांत 98.75% दुयेंती दुयेंसमुक्त. संवसारीक भलायकी संघटने प्रमाण USA, ब्राझील, रशिया आनी मेक्सिको सारख्या समान प्रभावित देशांचे तुळेंत भारतांत प्रति दशलक्ष लोकसंख्येत 374 कोविड-19 मरपाचे प्रमाण सगळ्यांत कमी आसात, अशें सरकारान मंगळारा सांगलां. जाल्यार गोंयांतय कोरोना दुयेंतींचो आंकडो कांय दिसां सावन सिंगल डिजिटाचेर पावला. कोरोनाची स्थिती नियंत्रणांत आशिल्ल्याचें दिसून येता, जाल्यार फाटल्या कांय दिसांक कोणाकच मरण येवंक ना. गोंयांत 5 नवे दुयेंती, 7 जण बरे जाल्यात. 783 जाणांचे अहवाल तपासल्यात. 98.43% बरे जाल्यात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पणजी महानगरपालिकेचो महापौर आनी उपमहापौर पदां खातीर आयज वेंचणूक जाली, जातूंत रोहित मोन्सेरात आनी संजीव नायक, जे ह्या दोनूय पदां खातीरचे उमेदवार आसले, ते नव्या टर्मा खातीर वेंचून येयल्यात. रोहित मोन्सेरात सेगीत दुसरे खेपे पणजेचो महापौर म्हूण वेंचून आयला. भाजपाचो हेवीवेट आणि पणजेचो आमदार आंतासियो बाबूश मोन्सेराताचो पूत रोहित मोन्सेरात दुसरे फावट CCPच्या महापौर पदा खातीर वेंचून येयला. जाल्यार नगरसेवक संजीव नायकाक वसंत आक्षिकाराच्या बदलाक उपमहापौर पदा खातीर वेंचला. वेंचणुकेच्या कामकाजा उपरांत मोन्सेरातान येरादारी, वीज आनी रस्त्याच्या कामां सयत CCPच्या भविश्यांतल्या आनी हुमकळत उरिल्ल्या कामाचो नियाळ घेतलो. सगळे प्रस्न बेगिनात बेगीन सुटावे जातले, अशें आश्वासन मोन्सेरातान दिलां. आयकात. Now we had spoken to the contractor also, but now I think we should also do something about it. So now what we're going to do is, now I've spoken to the transport secretary, and we're going to get the traffic police on board. So we're going to start making this a habit now, getting the traffic department actually and start getting them to do their jobs also. So now
we're going to start with that area currently that the corporate has raised an issue about. We will do drives there. We will make sure that the RTO is there to tow cars and police is there to tow cars. We'll get to it slowly, but we'll get it done. So a lot of street lights have been rusted in Ultimo side. Last time one incident took place where... I know. So now we've been talking to the electricity department. They are currently in the process of taking out tenders. So we will submit a list of all the poles that need to be replaced, and they will start doing their job. That also will get done. So all the encroachments have been existing there for quite a while also. No? So that is another issue that will have to be tackled, but at its own place. We cannot rush into anything like this. These are people's houses and everything. It cannot be done in like such a rushed manner. It has to be done with both those people and us. So was the permission taken before? No, illegal encroachments are illegal by nature only, no letting permission. So, but we will have to address those issues also as they come up. See, now National Data Flow had a meeting with the opposition and with our cooperatives also. So now what was decided that it's time to settle the issue. Now this has been pending for around 15 years because CCB is not gaining any revenue and the building is about to collapse. So what we decided is basically we would settle for around 400 square meters with the person who's claiming, and depending on what the council wants, we'll either go for like a full commercial thing, because we need revenue to come into CCB. It's not going to help our finances. We cannot keep taxing people more. So we need to solve issues like this. All of this will be on our agenda for this year, including the current CCB building and the market issue. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. म्हापसा नगरपालिकेन आयज 2 वरांचे चर्चे उपरांत 2022 ते 2023 ह्या आर्थीक वर्साचो अर्थसंकल्प मंजूर केलो. जाल्यार पालिकेच्या अधिकार क्षेत्रा अंतर्गत महसूल स्त्रोताचे योग्य मूल्यांकन सुनिश्चित करप हो ह्या चर्चेचो महत्वाचो मुद्दो आसलो. पळयात. म्हापसा पालिकेन आयज 2022-23 ह्या वर्सा खातीरचो 47 कोटींचो अर्थसंकल्प मंजूर केलो. जाल्यार पालिकेन महसूल स्त्रोताच्या मुल्यांकनाचेर लक्ष केंद्रीत करपाचो निर्णय घेतला. नगरसेवकांचो असो दावो आसा की नागरीक MMCच्या सेवे खातीर पयशे फारीक करतात, पूण सरकारी इमारती जशे की पुलीस स्टेशन, पोस्ट ऑफिस आनी हेर इमारती कोयर एकठांय करप आनी हेर सुविधांचो लाव घेवनय कसलोच महसूल फारीक करनात. दुसरो विशय आसलो तो बेकायदेशीर घरांचो. हे लोक पालिकेच्यो सुविधा वापरतात पूण ताचे पयशे फारीक करनात. आयकात. बजेट जी जवळजवळ 47 करोडाची आयज आमची बजेट पास जाल्ली आहा आनी हे हितून आमी पळयतात हे बजेटीन जे फुडले आमकां गव्हर्मेंट ग्रांट्स येतले जावं फुडले डेव्हलपमेंटाक सगळी प्रोविजन केल्ली आहा, इवन MP फंडाचे सुद्दां. पूण हांगा कितें जालां, जे आमी प्रपोजल पास केल्ले आसता ते प्रपोजल फुडें वचना कारणान आमकां तो एमावंट थंय येयना जावं ते प्रपोजल पास जाले. आतां सांगपाचें म्हणजे कालचे हाका ते नॅचरल कॅलेमिटीज त्या अंडर आमी प्रोविजन केलें, पूण ते पयशे ते तांकां आजून पासून दिवपूच ना. जावं आमचो इन्कम जो इन्कम जनरेट जावपाक जाय, जर म्हापसा म्युनिसिपालिटी जी आमची शॉपां आसात जावं ती थंयसरूच खुबशे लायनी थंयसरूच पेंडींग आहा, बांदलेली आहा शॉपां. म्हणजे इन्कम येवपाक लागून पण जे आमचे थंय झटपट जायना, झटपट जावंक जाय. हांवें अशें पळयल्लें आहा तिनसाण्याकाराच्या फाटली लायन समज फर्स्ट फ्लोर आहा पळय न्हू, इवन बाजारात फर्स्ट फ्लोर आहा, बांदलो आहा, ते ऑप्शन केल्ले आहा, पूण सद्या तेजो इन्कम आमकां कांयच येना. इन्कम येयना कारणान आमकां हांगा म्युनिसिपालिटीक इवन सॅलरीक सुद्दां त्रास जाता अशें हे बजेटीन दिसून येता. एसेसमेंट जो करपाचो आसलो तो 14 सालां मेरेन करूंक ना. तो एसेसमेंट आमकां करपाचो आसा. सगळे फ्लॅटलेसा म्हण, हावस टॅक्स म्हण, शॉपांचे म्हण सगळे हेचे आमचे जे एसेसमेंट जावंक ना. शक्यतो जाता तितले ह्या वर्साक घेवपाचे आसा. दुसरो विशय आशिल्लो नॅचरल क्लायमेटी खातीर ते पयशे दिवपाचे आसले ते मेळोंक ना, ते डिस्पर्स सारके जावंक ना. तेचेर एक विशय येयल्लो, ते कितें कशें तें अशें पळोवंक गेल्यार ते पयलींच्या कावन्सिलर हांव जेन्ना कावन्सिलर बी आसली पळय तेन्ना आमी ते प्रोविजन करून घेतलेले की अशे जे गजाली जातात, जे सायक्लोन हे केन्ना आयकूंकूच ना, ते अचानक येयले. कोरोना हे अचानक येयले. ह्या गजालीक थोडो फार आमी फंड्स रेडी करून दवरलेलो. म्हणजे 10,000 इतले पर्यंत आमी हेतूचें लुकसाण कितलें जावं की 10,000 पर्यंत आमी दितले म्हणून आनी ते आमचे कडल्यान जाताले. सो आतां कशें जालें की तलाटीचो रिपोर्ट जाय, इंजिनियराचो रिपोर्ट जाय, अशें करून ती उरले. आनी
आतां एक म्हाका रेजोल्युशन घेवपाक जाय. तुवें पळयलां फाटल्यान कोर्ट आनी हे चालू आसल्या कारणान म्हाका तशें व्हडले डिसिजनां कसली घेवपाक मेळूंक ना. सो आतां ते एक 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 इम्प्लिमेंट करपाक जाय. म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाचे बजेट प्रेजेंट केला. बजेट प्रेजेंट करतना तेंच्यांनी अशें दिसता की कट कॉपी पेस्ट लास्ट इयराचें बजेट परत प्रेजेंट केलें. तितून प्रोविजनां कोट्यांची करता म्हटल्यार एक्चुअली डेव्हलपमेंट फंड हो म्हणटा तो केन्नाच पावना. थोडे ग्रांट्स जे आसा ते ग्रांट्स स्टेट गव्हर्मेंट किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून क्लेम करिनात. जर क्लेम करिना, जर हे प्रोविजन आनी हेचो बेनिफीट जर लोकांक गावना जाल्यार मागीर हे बजेट प्रेजेंट करून कांय फायदो ना. आमी रिक्वेस्ट केला तांकां की जे प्रोविजन ते करतात बजेटान ते रियलिस्टीक करचे आनी तेजो जो बेनिफीट आसा तो एक्चुअली लोकांक पावचो. आमचे पार्क्स म्हापशान सगळे गार्डन जे आसा इतले सबस्टँडर्ड कंडिशनान सध्या पावल्या. म्हणल्यार सगळे ग्रांट्स जे येता गव्हर्मेंटा कडसून स्टेट तेजे कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिना. तेजे जे काम पेंडींग आसा ते कंप्लीट जायना. सगळे प्रोजेक्ट फक्त अर्दवट केले आनी दवरले. सो हांव फक्त मागता की स्टेट गव्हर्मेंटान प्रोविजन करचे म्हापशाच्या कावन्सिला खातीर आनी आमचे जे चेअरपर्सन सीईओ सगळे आसा तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालून पयलीं पेंडींग ओल्ड जी सगळी कामां आसा ती कंप्लीट करची. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. 30 मार्चा सावन फुडले 5 दीस राज्यांत हवामान सुकें उरतलें जाल्यार फुडल्या 2 दिसांक कांय वाठारांनी हलकोसो दव आनी धुकें पळोवपाक मेळटलें. चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 27 डिग्री उरतलें. हवामान खात्यान नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली शिटकावणी दिवंक ना. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.